बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे असो. मोगाल भावा भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस हांव दिता. आयज आमी आमच्या खुर्सा लागीं एकठांय जाल्या. हे वर्सावळीचे परबेचे मीस पेटो. कुडीस जावन आसा सोडवणीचे खात्यार. जेजून ताचेर मरून आमकां सोडवण जोडली आनी जे हातयार लोचेचे आसले ते कुडपेचे हातयार करून दिले. खुर्सार मरून जेजून आमकां बोरवासो हाडलो. आमी सगळ्यांनी ही सोडवण आपणावन आमचे समुदायेन बोरवाशाची हातयारां जावन ताची खोशी. तोरायच्या ह्या परबेच्या दिसा आमच्या वाड्याचेर बेसांव घाल आनी सगळे वायट ओद्रूश पयस कर म्हूण ह्या मिसान आमी मागुया. सोपले आमी बराबर म्हणया. सोड उद्भेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणो, म्हजो पुण्याक सारून सांगता. मनात चिंतून आळस घालून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. देवाचो घेवन सदांच सांगपार मागीर सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोड पुतवेदार देव आमची काकूट करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत भोगो. आमेन. Christ
जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाची परब आमी समरमता. सोर उद्भेदार देवा, जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुताचे स्वर्ग प्रवेशान आमी भोव संतोसता आनी तुका दिनवासता. ताची मोहिमा आमचेच मोहिमेचो बोरवासो, कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. जंय आमचे आदी मस्तक मोहिमेन गेला, थंय आमी ताचे कुडीचे सांदे बोरवाशान पावशे कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासना. आमेन. बसू. दोनदूताच्या इतिहासावेले वाचप. मोगाळ थियोफिल, जेजून आपलो वार सुरू केलो तेन्ना ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो. त्या दिसा पर्यंत ताणें सगळ्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आज्ञा वरवीं आपले वेंचून काडलेल्या दोन दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ती सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिणो पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलो. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुजाल्यांतले कोट सोडना जावं, पूण बापान केल्ले बसावणेक रावन जेजून तांकां फळमायलो. ताणें सांगलें, ही बसावणी कसली ती म्हज्या स्थळांतली तुमी आयकल्या. जुआवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जल्मले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटी स्थापून येताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बाबान आपले पयलें नेमलोले काल आनी घडयो जाणो जावन तुमकां पडलें ना, पूण पवित्र आत्मा तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुजाल्यांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारांत आनी संवसाराचे शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते परता आसतना जेजूक वयर वयर उबारून गेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावंकूच आसले. ओंचीत धवी आंगवस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलाच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गाक मोदोर लावनूच कित्याक आसात? तुमचे मदले वयर उखलून गेल्यार तोच जेजू तुमी स्वर्गाक वेताना पळयला तसोच परतो येतलो. सर्वेस्पराचें उतर. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. सगळी गावया. संतोसाच्या उल्हासा मदें
बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचून. बाबा भयणारो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोहिमेवर बाब ताची परिपूर्ण ओळख आमकां मेळचे खातीर जाणवाय आनी उगडापे केल्ल्या बुटाची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवं. कसल्या उंच बोरवाशाक देवान तुमकां आपयल्या. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तार आपल्या भोगताक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या. आनी कसली मीठ नासलोली पदवी आमकां भावार्थ्या सोबे तांचें बळ दोगोल करता. हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्याना दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केलो, स्वर्गान आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या पोरदानां अधिकारांक पदव्या आनी राजा वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळान कसल्याय नांवाचे सत्ते वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सोबे ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगल्यो वस्तू ताच्या पांया तळा घाल्यो आनी ताका पबीत सोबेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगल्यो वस्तू संपून कोत्तेल्याची बोरती. देवाचें उतरें. उद्गार. स्वर्गेस्पराक जय जय. वचात सगळ्या राष्ट्रांतले शीस कोत्तात. संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. स्वर्गेस्पराक जय. Sobiespor जे सगळे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मार्कू परमणे शुभ वर्तमान. इकरा दिश्टी पडून जेसून म्हटले, आख्खे संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शुभ वर्तमान पुरगटात. जो सत मानीत आनी पबीत स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो. पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मण घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटली, आठव्यो भासो उलयतली, सोरोप धरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतली आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाचे उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान पुरगटलें. सोमी तांचे सांगाताक वावुरतालो आनी बाराबर जातल्या विजमिता उदेशी तांचें उतर फिरायतालो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आयज बेला विस्ता समुदाय ह्या खुर्साशीन एकठांय आमी जाले आनी ह्या खुर्सा मुडी आयज आमी आयकलां इगोर्जमात जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाची परब समारंभ जाता. 3 वस्तू एका गांवांत खंय पात बिगार आहलो. तो पात बिगार सदांच लोकां कडेन विचारतालो कोणाक खुशया काजार जावंक ताणी हात वयर काडचो. चडसो लोक 99% काजार जावपाक तांकां खुशी आहली म्हण ती हात वयर काडटाली. दुसरें तेजें क्वेश्चन, कोणाक खुशया स्वर्गार वचपाक? सगलो लोक खंय हात वयर काडटालो, आमकां स्वर्गार वचपाक जाय. तुमकां कोणाक खुशया स्वर्गार वचपाक? हात वयर काडा. कोणाक खुशया तुमकां स्वर्गार वचपाक? तुमी एकामेकाक पळयतात, तें वयतले तूं वयतलें न्हय. हात वयर काड. कोणाक खुशया स्वर्गार वचपाक? व्हेरी गूड. स्वर्गार वचप म्हणजे जशी पळय आमी हिंगासून कुयेट वयता ते भाशेन न्हू बावडीनो आमी फुडें चिंता. स्वर्गार वचप म्हणजे आमी हिंगा सावन एके सुवातेर सावन दुसरे सुवातेर वचोंक जाय हें आमचें चिंतप. आनी आमी म्हणटा फुऱ्यान दाडा उंच गेला, दाडा वयर आहा, मामा वयर आहा, ही वयर आहा म्हणटा न्ही. पूण स्वर्ग अशें न्हू बावडीनो. स्वर्गार वचपाक नाका, स्वर्गार आसपाक जाय. तें उतर आमी चेंज करूंक जाय की आमी स्वर्गार वचपाक नाका. आमकां देवान रचल्यातूच आमी स्वर्गीचें राज भोगपाक. आनी ते पासून खंय आमी तें भोगतल्या स्वर्गीचें राज आमी बेला दिसता तें भोगूंक जाय. आमचे काळजान पयले सुवातेर आमी तर एका मनाची आनी एका काळजाची तर आमी आसली. एकामेकाक सांगात दिलो, एकामेकाक भोगशिली, एकामेकाक वयर काडली, एकामेकाचे होबरो करपाचें बंद केलें, एकामेकाक केरीत भाशेन बाराबर मेळोन आमी तर वावुरलीं. आमी ऑलरेडी स्वर्गीच्या राज्यांत आहाय. ते पासून जोण एकले गोराब्यान हे पोरबे समयार हांवें जें कितें सांगलां तेची नियाळ करूंक गरज. म्हज्या घरांत स्वर्गीचें राज आहा काय? जीं कोण भुरगीं हाय ती माय पाय रेस्पेद दिताय, माय पायचें आयकताय. भाव भयणां हाय ती मोगान भोंवताय. शेजारी एकामेका सवें हातीक हात धरून वावुरतात. जाल्यार ऑलरेडी आमी स्वर्गीय राज्यांत आहाय आनी वचपाक नाका. आमी जोण एकल्यान आमची समुदाय स्वर्गीचे राज्या भाशेन करूंक जाय. ते पासून जेजून आयज 3 वस्तू सांगल्यात. पयलें, सगल्यांक आमकां स्वर्गीचे राज्या खातीर रचल्या, न्हय संवसारा खातीर. संवसारांत आमी मरोन काबार जाता, पूण स्वर्गीच्या राज्यांत आमी सदांकाल देवा बरोबर आसता. सो आमचे जोण एकल्याचो आमळे भायल्यान कितलोय वायट म्हणजे करण्यो जायत. एक उतर तुमी आयकलां शिव वर्तमानांत, जो कोण सोत मानता जेजूचेर ताचे भितर स्वर्गीचें राज आहा. सो आयज आमी मिसार सोत मानता म्हणटल्या ती आमी बरे भाशेन आमी म्हणुया आनी सांगुया देवाक की आमी सोत मानता की जेजू देवा बापाच्या उजव्याक बसलोलो आहा. एक दीस हांवें थंयसर वचोंक जाय, हांवें थंयसर आसोंक जाय आनी आसतलो जाल्यार हांवें दुसऱ्यांक भोगसूंक जाय. ते निमणें जेजून खुर्सार मोत्ताना जेजून म्हटलें
बापा तांकां भोगोस. जो कोण भोगशिना तो स्वर्गीच्या राज्यान देव ताका घेवचो ना म्हण आयज हें शुभ वर्तमान आमी आयकलां. तर आमी भोगसुया आनी बरो जावन एक बरो सोयेक आमी भोगसूं. एकामेकाक मेळपाक, उलोवपाक, हात दिवपाक, वेंग मारूंक, मागीर स्नॅक्स खावंक आनी हावजी खेळोंक. ही एक परब आमकां एकठांयता, एक चान्स आमकां. तुजें दुस्मान कर तुका लागीं येयलें, तुजें तोंड पोत्ती नाका, ताका विश कर, ताका वेंग मार, ताका भोगोस. नाजाल्यार हे परबो करून कसलोच फायदो ना. काडें तोंड कर नाका, आस्तें तोंड कर आनी एकामेकाक विश कर. आनीक हो एक बरो आमकां टायम आमी तर एकामेकाक भोगशिले मागीर आमचे वाड्यान सगळें बरे भाशेन चलतलें. तर आमी हें करूंक वावरया आनी आमी सगळीं उबी रावया. आनी हांवें म्हटलां आयज सप्तमांता बरे भाशेन सवकास एक एक उतराचेर आमी नियाळ करून आमी म्हणया. उबी रावया सगळीं. हात जोडया. सप्तमांता देवा, सोर बेदार बाबा, स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या उसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं उलोवली सांबाळलो, आंबार मारियेलाय जगलो. आमी ह्या उतराक नवे मिसाला प्रमाणे आमी मान बागावंक जाय. आंकवार मारयेतां जल्मलो म्हणटा तेन्ना आमी मान बागावंक जाय. परत म्हणया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो, आंकवार मारयेतां जल्मलो. वंस जाता ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका टिकलो. तो मेल्ल्यांमध्ये देंवलो, दुसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सप्तमांता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबीत वखदाचो एकठांय, पातकाचें वसणें, कुडीचें जिवंत कोण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडीच मागणी सगळे भावार्थान आमी जेजूच्या पांयाची दोरी. आमच्या पाप सायबान, बिस्त सायबान आनी सगळ्या याज्ञिकांनी आपल्या जिवितांत बोरव्याशाचेर प्रसंगदार जावन बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. ह्या दिसांनी आमचे गोंयांत तरेतरेच्या कारणांक लागून बोबाळ चालू आसा. आमचे बिचून काडलेले फुडाऱ्यांनी आमचे गोंय राखूंक आनी आमी आमचो गांव सांबाळटा तसल्या मनशांक बिचून काडून देवाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. हे पोरबे उदेशी आमचे बेला विस्ता वाड्यान देवान कुरपेची बेसावां देवोंक आनी सांत खुर्साच्या आदारान आमचो क्रिस्ती बाबान आमी गोरवान आनी मोगान जिवन बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आयज ही परब समोरोवंक आदार केला त्या समेस्ता पासत मागुया. देवान सांत खुर्साचे विनवणेन आमचे समुदायांतले पिडेस्तांचेर आनी परदेसांत आसलोल्यांचेर आनी समेस्त कुटुंबांचेर देवान उबोट आशिर्वाद घालून बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर.
केलीत भाशेन थोडी इंटेसां आमकां सांगता आमचे हात जोडयात आमी जॉईन हँड्स आनी केलीत भाशेन त्या इंटेसां खातीर आमी मागया. पयले सुवातेर येता त्या आयताराक पयले मिसार 8 जाण मोवी क्रिस प्रसाद वांटपी असाधारण मुणयारी आमकां फावो जातली. तांचे पासत आमी मागया. जे आदले आमचे क्रिस प्रसाद वांटपी आसले तांचे खातीर आमी मागया. दुसरे मिसार आमचो पिरावणे संस्काराक तरणाटी तयार जातात तांचे पासत आनी आमचे गांवचे खातीर आमी मागया. बरे भाशेन हो पिरावणेचो संस्काराची मांडावळ केल्या ती आमी बरे भाशेन करूंक. तिसरी वस्त ह्या समुदायांतले मरून गेले तेंचे खातीर देवान तांकां सर्गीचें सूख फाव करूंक. पडदेसांत आहाय, पिडेंत आहाय, भुरगीं आहाय, तरणाटी आहाय, कपेलाची समिती आहा, वांगडी आहाय, तांचे खातीर आमी मागया. आमचो पिरगोजेचो वावर चालू आहा. जायते जाणांनी उदार मनान आपली फूल ना पाकळी हाडून दिल्या तेंचे खातीर आमी मागया. देवान आमकां सगल्यांक ताचे मोगान आमी वाडूंक नवे सेवाधर्मीक वर्सांत विशय आहा एबायड इन मी, म्हज्या मोगान रिकून राव. तरी सगळीं इंटेसां आमकां दी म्हण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. आमेन. दुसरी फळां. बाबा, आयज हे परबे दिसा आमी खुशालकायेन ह्यो खुणा घेवन तुज्या मुखार उबी आसा. दर दिसा मिसाच्या पेटेंतल्यान तूं आमकां भेटता. आयज ती मिसाची भेट आमचे खुर्सा मुखार आमी समोरूंक देखून आमचो जीव खुशालकायेन भरलो आनी आमी एकामेकाक पळोवन दादोस जाली. ही फळां खुशालकायेची खुणां तूं ती मानून घे बाबा. क्लासमोले कागद. बाबा, ते एक जाण वांगडी आमच्या वाड्यांतली हे लासलेले कागद घेवन आल्तारा फुडें उबी आसात. वाड्यांत आयज आमी परब समोरूंकल्या ती एक पोट वाडोवप. आदली क्रिस्तांवां एक काळजाची आनी एका मनाची आसली. जायते पावटी आमच्या वाड्यांत झगडी आनी दुस्मानकायो, फुटी आनी ग्रूप करप. आमचे मदें आसलेलें सगळें कुसडेपण आनी आपलेपण आमी लासून उडोवंक आमचें आवडलें. उणो आनी सोरो. बाबा, हो उणो आनी सोरो घेवन आयची ही परब समारंभाक आदार दिता ही फामील याज्ञिका फुडें उबी आसा.
आपले उदारपण आनी आयते मन जेजूचो भाव फुडें व्हरून ही परब समारंभून ताणें दाखयलां तें तूं स्विकार कर आनी आमच्या वाड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आवडून हो उंडो आनी सोरो तुका भेटयता बाबा. दाना तोऱ्याच्या वेळार गायन करूया. C35 पेज नंबर 43 C35 तुझ देण्यात फावो जाल्लो. बलिदान सोद उद्भेदार देवाक मानता तसले जाल्यार पुरो म्हूण मागत. हे तुमच्या घरातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे कुडीक सोबेच्या लाभाक सर्वेस्पर मानून कर. देवा आमचे बापा, तुजो एकलोच जोणीत पूत आमचो सोडवणणार आयचे दिसा स्वर्गार चडला म्हूण सोदमान केली आमी आतांच तावन काळजा मनान सोर्गींचे मोहिमेन जियो शिंकोर तो देव तुजे सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्याक सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमचे देवा दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा सोद काडी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आमी करूंक फाव. सोर काळी आनी सोर तें सोमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मरणाचेर जोयत व्हरून देवदूतांचे जोयता गायना मध्ये दोबाज्यान स्वर्गार चडूंक गेलो. देवा आनी मनशा मध्ये मध्यस्थितो संसाराचो मनसुबीदार आनी सर्गीच्या दोलबाराचो देव
आमचो किरकोळ गोत सांडून वेचाक न्हय, बगोर आमी ताच्या सांद्यांनी आमचे मस्तक आनी ओरोंक गेला, थंय ताचे फाटल्यान आमी वचूंक. तो बरवासो आमकां दी, तो आमचे मदलो तुजेशी आदी फुडें उतरून गेला. देखून पास्कांच्या संतोसाचे नादार सगलो लोक, सगलो संवसार उलासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सोर पोतव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणणेचें गीत सांगातान थांबो नासतना गायता. तू सगल्या पवित्रपणांची झर देखून दोवा परी तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी दोतोर कोश्ट मरण सोसूंक आप भशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपले शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपले शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकांचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी साबारां पासत ते वाडोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. वाडपाचो देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवंतपणाचे उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताची कुडीत आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लियो आमचे भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमचे गवडी बापा, सिमियांव आमचो आदारी गवडी बाप आनी सगल्या संस्कारणी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर.
तशेंच पुनर्जीवनपणाचे बरवाशान अंतरून गेले ते सगल्या आमचे भावा भयणांचोय उगडास कर उदीक करून बेला विस्ता समुदायाची आनी ह्या पुरुसाची कोण वांगडी आहे तांची मरून गेले तांचो उगडास आमी करता आनी तुजे काकलुकीन अंतरलोल्या सोमेस्तान तुजे मुखामोडाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची काकलूक कोर म्हूण आमी मागता अशें भाग्यवन आंकवार मारी देवाची माये सांगाती भाग्यवन जुजे तिचो पुती भाग्यवन दोर लुता आनी सोर काडी तुका मानवल्या ते सगळे सातां भक्तां बरोबर आमचो पात्रोन सांजो पाखुंद ताचे बरोबर सासतांचे जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सोर्ग मान आनी मोहिमा तुका सासणांच्या सासना आमेन. आमचे बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संभाळ्यो, तुझी रुची स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकऱ्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीचे सुखाक आनी आमचे सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बरवाशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर दुतान म्हटले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडेचे जेवणाक आपयल्यान ही सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक वर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका सासणांचे जिविता जेजूक आमच्या काळजांनी शेबक वेताना वेळान पळोवया. D12 पेज नंबर 53 D12 येतू.
Jesu masuk karisanda त्याचे आसणे आम्ही बघूया. हे सेवाधर्मीक वर्स संपत येता. वोंडीक वर्स मे जुनान सावन सुरू जातली. तरी निमणी परब आयज ह्या वाड्यान आमी केल्या ते समुदायान Jesu Karga Universe. Monan एक गायन आमी करूया देवाक आराधना दिवया. Santo, our God.
प्रार्थूया. सोर पदवेदारा आनी सासणांचे देवा, ह्या संवसारांत जियेतल्या सोरगींच्या वस्तूंचो अनुभव घेवंक तूं फाव कोते. जंय आमचें सैम तुका एकवटलां, थंय क्रिस्ती भक्तीपणाची उर्बा आमकां व्हरूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. आमेन. बसुया. इगोर्जे खातीर देणगी फ्रॉम 9th to 15th May. Donations in check. जेम्स एंथनी अंतिकाड, बेला विस्ता, 20 रुपये. आणि जी आमची आदी पुण्यां वांटपी आली तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. जाय तो काळ ताणें इग्रोज मातेची खोर्देच्या सेवा केली. आतां सावन नवी जी कोण कुमन्यां वांटूंक तयार जाल्यार ती कुमन्यां ह्या फुडें वांटतलीं.
घरांतले आमचे असाधारण क्रिस प्रसाद वांट्या आमी काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटात. 10 वरांचेर आमचो आदारी विस्प सिमियांव क्रिजमाचे उमेदवारान तरणाट्यांक किरावणेचे संस्काराची मागणी दिवंक येतलो. हो एक खेरीत दीस आमची कोदली फिरगोजेन देवाचो आत्मो खेरीत भाशेन ह्या दिसाक आमी मागुया. आनी हांव मागतां बिशप येता ते दिसाक किरावणेचे संस्काराक तुमी सगळीं येना जावं, कारण फर्स्ट प्रेफरन्स उमेदवारां, संदेशकारां, PPC वांगड्या आनी जे कोण उमेदवार आहाय तांचे आवय बापाय आनी भावा भयणां आनी तांचे पदोन मदनिय तांकांय तुमी हाडची म्हूण आमी मागता. डेट बिकम्स मोर मिनींगफूल. तुजी तर पदोन ओ मदन बराबर आसत जाल्यार क्रिजमान ताणें वात जोडयल्ली बावतिजमान इट्स अ कंटिन्युएशन आहा जाल्यार गोंयांत तांकां तुमी हाडची म्हूण विनंती आहा. क्रिजमाची भोव लागशिल्ली तयारी सुरू जाता फ्रॉम 19 मंगळारा दीस. पयले सुवातेर कुमसार आहाय. दोनूय आदेसाक सेशनां आसतलीं. दीस द लास्ट फेज. म्हणटच सकाळीं मिसाक येवंक जाय, मीस जावन सेशन आसतलें आनी मागीर सांजे आयदर प्रॅक्टीस आसतली लिटर्जी ऑर कुमसारां आसतलीं. सो तांणी येवंक खेरीत चुकयनासतना तांकां आमंत्रणां आनी जी कोण येयनाय जावं सकाळीं वो सांजे आमी सलमतां तांकां नाका म्हण प्लीज. सो मातशें तांणी कोण येयनासलीं तांणी येवची म्हण आमी मागता. केन्ना कितें आहा तें प्रोग्रामार घायलोलें आहा. ऑन द विकली प्रोग्राम तुमी किरावणेचो संस्कार घेताय आनी तें पळोवचें. नवे भोंवडीक वर्साक आमचो विशय अबायड इन मी म्हजे सवे रिगून रावात हो जुनाक सावन ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. आनी जुनाचे पयले पावन ते 13वेर पर्यंत सांत आंतोन ताचें प्रेजेंट ह्या भक्ताचे मानाक. सो तुमी जायती भक्ती आहाय एवरी ट्यूजडे चुकयनासतना ताचो फोटो घालताय स्टेटस. इवन पास्कांचे काळार चुकयनासतना घालतात. तांकां कितें आमंत्रणां आतां येवपाक. पास्कांचे काळ आनी क्रिस्त येण्याचे काळ वखद दवरल्या जेजू आनी ते पासत तेंचे दीस आय तेन्ना तुमी जाय तें घालाय फोटो. पूण हरशीं अदी करून पास्कांचे काळार आमी एवॉयड करूंक जाय. कित्याक तो काळ जेजू खातीर दवरला 50 दीस. सो आमी सातां भक्तांना मुळीना मान दिवंक पावना तशें न्हू. दॅट इज वॉट द चर्च वॉन्ट्स की आमी पास्कांचे काळार फकत आमचे दोळे आमची नदर जेजूचेर आमी दवरूं. आतां नेक्स्ट संडे सावन पास्कांचो काळ सोंपता. मागीर तूं कर नयनां जाय तें कर, फोटो घालूंक जाय फोटो घाल. बट हे काळ आतां परत बिशप सांगूंक लायता की आदवेंताचे काळार काजारां करपाक आमी फाटीं सरोंक जाय. आदवेंताचो काळ जेजूच्या जल्माचो तयारेचो काळ. आदी कोण नासले काजारां. हे आतांच येयल्या स्टायल आदवेंताचे काळार. आनी मागीर आमी खेरीत भाशेन हे काळ दवरून आमचे वडील तुमकां उगडास करून आमकां लायताय. कोणाकूय तर प्रेजेंटांची मीस जावं युनिवर्सिटीचे मीस दिवंक जाय तुमी तें दिवचें. The Patriarchal Tribunal of the Archdiocese of Goa and Daman, by its affirmative sentence dated 13th April 2026, Miss Edlyn Rodriguez and Mr. Ruben Fernando de Souza
तांचे लग्न जाल्ले ते लग्न नूल आनी वॉयड म्हणजे तेंचे काजार नूल केला पबीत सुबेन ती आतां आनी घोव बायलां कशी उरना तांकां जाय जाल्यार तांच्यांनी लग्न जावन तांकां परवानगी आहा. द मॅरेज बिटवीन मिस्टर एडलिन रॉड्रिगीस and Ruben Fernando de Souza is declared null and void by the Archdiocese Tribunal in the Bishop House. भावनो सगळ्यांक तुमकां खुशाल करीत परब हांव दिता आनीक देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं जीं कोण वावुरल्यान ही परब बरे भाशेन समोरभोग तांचे समितीक बरी करून एमीक आमचे भायर आनी हेर जीं कोण वावुरतात हांगासर आमचे कॉयराक आमचे दिनवास ऑल्टर सवरा क्रिस प्रसाद वाणकऱ्यांक आनी तुमकां सगळ्यांक तुमी मिसाक येयली गोरमेन पर्यान आमी मोगान येता आनी ताणें आतां बरे भाशेन कपेलाक न्ही पोत्री घायले बरें दिसता पळोवपाक भितरूय आनी भायल्यान म्हाका दिसता एड केलें तांकां आमची खेरीत भाशेन शाबासकी आनी तुमकां सगळ्यांक एक उर्वरीत परब एक हॅप्पी फिस्ट विथ अ स्मायल चड हांव स्मायल करीन आनी कान कोरोना जालें सो हॅप्पी फिस्ट टू यू ऑल आनी मातशें सगळ्यांक तुमकां थोडो वेळ बराबर रावन आमंत्रण उबी रावन सर्वेस्पर तुमचे सगळे आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात मिसाची बॅट संपली. देवाचे कोड